Join SL Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Application for names deletion is being done in the names of people who are dead. Was an allegation by the Congress before the ZP elections about the Mormugao electoral roll. This was brought up before the Chief Electoral Officer, albeit after the elections were over. Now the CEO has asked for a resurvey. However, nothing happened as officials themselves were not present for the ordered resurvey. The deletion of names in Mormugao was brought up before all party meet convened by Chief Electoral Officer on revision and updating of electoral rolls. Additional CEO had promised to conduct resurvey of electoral. Against this backdrop, the Deputy Collector has issued order to conduct a survey in Mormugao along with BLO and representatives of all parties. But Congress Vice President Sankalp Amodkar alleged that the Deputy Collector was absent and as a result survey did not took place. The Mamlatdar too was also absent. Fraudulently 14 लोकांची नावा डिलीट करपाचो प्रयत्न चालू आसा म्हणून आणि हो प्रयत्न जावचो न्हू तेंचो सक्सेस म्हणून आमी डेप्युटी कलेक्टराक सांगलेले कित्याक हांगा जे डेड लोक आसा जे मेल्लेले लोक आसा ते लोक आयज ऑब्जेक्ट करपाक लागलेले आसा जे लोक हांगा कोण रावना त्या लोकांच्या नावान ऑब्जेक्शन काडपाक लागलेले आसा बीएलओस आसा जे अपॉइंट केलेले आसा बीएलओ ते एकूच डिपार्टमेंट आउट ऑफ 29 22 आसा ते एकूच डिपार्टमेंट जे पयलींचो जो आमदार मंत्री आसलेलो मिलिंद नायक त्याच्या तेणेन कामाक लायलेले ते लोकांक घातलेले आसा सो हांगा सगळे पार्शियलिटी जाल्लेली आसा बीएलओस प्रेशराचेर काम करपाक लागलेले आसा सो तेच्या लागून आमी डेप्युटी कलेक्टराक मारलेले कितें फेअर एंड क्लीन सर्वे जावची म्हणून काल ही ऑर्डर आमचे कडेन दनपारां 3 पावली 24 वरां सुद्दां आमकां नॅशनलायज पार्टी जावन 24 वरां सुद्दां आमकां दिवना तेंच्यांनी 24 वरां भितर म्हणपाक लागले आयज सकाळी 16 तारीख तुमकां मुद्दाम डेट दाखयता 16/12 at 10 AM सकाळचे 10 तुमी प्रेझेंट रावंक जाय म्हणून आयज जेन्ना आमी हांगा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन येयले जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर लिवेर आसा म्हणून आमकां आयकपाक गेले जेन्ना फोन मारलो जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान म्हणपाक लागलो कित्याक तुमी मामलेदाराक मेळा मामलेदाराक सांगलें जेन्ना आमी मामलेदाराच्या ऑफिसान गेले मामलेदाराक मेळपाक कॅबिनान गेले कित्याक आमकां डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें ऑर्डर डेप्युटी कलेक्टराची आसा जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर आमकां सांगलें मामलेदाराक मेळ ताका आपलें इन्स्ट्रक्शन दिलें जेन्ना आमी मामलेदाराक मेळपाक गेले तेच्या कॅबिनान जाल्यार मामलेदारूच जायना तोवूय लिवेर आसा खंय जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर एक ऑर्डर काडटा मामलेदार तेजे भितर इनवॉल्व आसा जाल्यार हे दोगी जाण लिवेर ना जाल्यार ही ऑर्डर आमकां ऑल पार्टीक कित्याक आपयला आयज आमच्या प्रेशराचेर आनी हो एक इश्यू जाल्ल्या कारणान इलेक्शन कमिशना कडेन बरयत हांकां खंय तरी भंय जाल्लो आसा आनी हे कितें आपली कात सांबाळपाक लागून लिगली ते आपूण सारकें रावपाक सोदता ऑन पेपर आपूण सारकें रावपाक सोदता बट ग्रावंडाचेर काम करपाक सोदना ऑन पेपर हो जो ऑर्डर काडला ताणें सारकी एकदम बरी ऑर्डर काडला कित्याक सगळ्यांक बीएलओ घेवन बीएलए स्वता ऑल पार्टीचे घेवन वयतले बेस्ट गजाल जे जे कोण ऑब्जेक्टर आसा कोणाची नाव डिलिशनाक काडला तेंची सर्वे जावची म्हणून परत इवन ऑब्जेक्टराची सर्वे जावची म्हणून सो अशी जेन्ना ऑर्डर काडला हांव तांकां एप्रिशिएट करता बट खंय तरी दिसता की तेंच्या फाटल्यान एक हिडन एजेंडा आसा हिडन एजेंडा असो ऑर्डर काडला ही फक्त पेपरार दवरपाक फिल्डाचेर ना जाल्यार आयज ते कोण प्रेझेंट कित्याक ना बीएलओ सुद्दां प्रेझेंट ना मामलेदार ना डेप्युटी कलेक्टर ना सो आमी सगळे जाण बीएलए हांगा येयलेले तांकां कंपनी करपाक लागून जाल्यार हे पॉलिटिकल पार्टीची फकाणां करपाक सोदता काय आमी बेकार आसा काय तुमी फक्त पेपराचेर आमी एक्शन घेतला बट फिल्डाचेर घेवपाक सोदना खंय तरी दुबाव मारता तेच्या लागून हांव तेंचे कडेन उलयला परत मामलेदारा कडेन उलयला मामलेदारान म्हाका रिक्वेस्ट केला कित्याक फाल्यां येवन आपल्याक मेळ म्हणून आयज आपूण पावपाना म्हणून हिरू महाले फोगवा 365 फ्रॉम वास्को.